मोगाच्या भावा आणि भयणीनो, तुमकां समेस्तांक मोगाचो प्रणाम आणि कार्मेलीत फ्रादींच्या नांवान आयच्या दिसाचे उल्हास. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज फेब्रुवारी महिन्याची 18वी तारीख आणि गोबराच्या बुधवारा उपरांतलो ब्रेस्तार आज जावन आसा. भारतांत आमी कुरियाकोस एलायस चावारा हाचें स्मरण करता. आमच्याच देशांत जल्मोन भाग्यवंत जाल्लो एक आमचोच भाव तो. तशेंच CMI वर्दीचो घडणारी तो जावन आसा. मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, हो नियाळ प्रारंभ करतना त्रिएक देवाक मान आमी करून प्रारंभ करया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. नियाळाक पूरक जावन आयच्या दिसाची वाचपां आमी आयकुया. प्रत्येक जावन आयच्या दिसाचें पयलें वाचप. द्वितीय नियम पुस्तकांतलें वाचप, अध्याय 30 वळ 15-20 पर्यंत. द्वितीय नियम पुस्तकांतलें वाचप. मोइसे आपले परचे लागीं अशें उलयलो, पळय, आज हांव तुजे मुखार जिवीत आनी सुख, मरण आनी दूख दवरतां. हांव आज तुका दिता तें सर्वेस्परा तुज्या देवाची उपादेश तूं आयकशी जाल्यार, सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग करशी जाल्यार, ताच्या वाटांनी चलशी जाल्यार आनी ताची उपादेश, कायदे आनी नियम पाळशी जाल्यार तूं जियेतलोय आनी तुजी संतत वाडटली. आनी तूं तुज्या आदीन करूंक भितर सरताय त्या देशांत तो तुजेर आशिर्वाद घालतलो. पूण तुजें काळीज वांगटी वाट धरी जाल्यार आनी तूं आयकना जाशी जाल्यार आनी ताळणेक संपडून हेर देवा मुखार सरपडून तांची पुजा करशी जाल्यार, आज हांव तुमकां सांगतां, तुमचो सत्यानाश जातलो. ज्या देशांत भितर सरूंक आनी जो देश तुमचे अधीन करूंक तुमी जोर्दान उतरतात, त्या देशांत तुमी लांब काळ जियोंक शकची ना. आकाशाक आनी पृथ्वीक तुमचे विरोध साक्ष दिवंक हांव आपयतां. जिवीत आनी मरण, आशिर्वाद आनी शिराप हांव तुजे मुखार दवरतां. जिवीत विंचून काड आनी तूं आनी तुजी संतत जियेतल्या. सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग कर आनी ताचे कडेन तीर एकवटान राव. कित्याक तो तुजें जिवीत आनी सर्वेस्परान शपथ घेवन तुज्या पुर्वजांक अब्राहमाक, इसाकाक आनी जाकोबाक बसयल्या त्या देशांत तुज्या जिविताची लांबाय हातूं आटापून आसा. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. क्रिस्तातें म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, विंचोवन चॉयस जिविताच्या हर एका हंतांत एक प्रमुख विशय जावन आसा. बरी विंचोवन बरें सिलेक्शन आमी केलें जाल्यार आमकां संतोष मेळटा आनी चुकोवन आमी विंचोवन केली जाल्यार आमकां दूख मेळटा. आमच्या विंचोवणेचेर आमचो फुडार आसा हें आमी समजून घेतलां आनी आमकां तें कळीत आसा. आमी खेळटां, जावं पुरो क्रिकेट, जावं पुरो व्हॉलीबॉल, जावं पुरो खो, जावं पुरो कबड्डी, आमी खेळटां वा आमी दुसऱ्यांनी खेळचें पळयलां.
एक खेळ प्रारंभ जावच्या पयलें, एक पंद्याट प्रारंभ जावच्या पयलें टॉस म्हणून आसता. कॉइन टॉस करतात आनी एकलो आपयता, कॅप्टन, आनी कोण टॉस विन जाता ताका एक अवकाश आसता सिलेक्ट करूंक, चूज करूंक. आनी तो आपल्या पंगडा कडेन पयल्यान चिंतून येता, हांवें टॉस विन जाल्यार, टॉस जिखल्यार कितें करूंक जाय, बॅटींग करूंक जाय की फिल्डिंग करूंक जाय, कोर्ट सिलेक्ट करूंक जाय की सर्विस सिलेक्ट करूंक जाय, रेड सिलेक्ट करूंक जाय की वा कोर्ट सिलेक्ट करूंक जाय. अशें तरावळ आसता. हर एका गेमांत ताच्या ताच्या रुली प्रमाणे सिलेक्शन आसता. आनी एक पटीन सिलेक्ट केल्या उपरांत थोडो काळ खेळोन जाल्या उपरांत आतां पिच्ची गोवंक सुरू जाली, टर्निंग आसा, तशें म्हणून अर्द्यार रावून आनी आमी बॅटींग करता, तुमी फिल्डिंग करा थोडो वेळ म्हणून सांगूंक जायना, सांगूंक जायना. व्हॉलीबॉल सर्वीस जाय म्हणून सर्वीस घालून सुरू केल्या उपरांत तुमकां कळलें की मुखल्यान वोत आसा, ह्या कोर्टान दुसऱ्या रावून खेळ्ळें जाल्यार आमी विन जायना, आमी जिखचे इल्लें कश्टाचें जाता, तितलें सुलाबाचें न्ही. ते देखून आमी कोर्ट चेंज करता आतां म्हणून मदेंत एका सेट्टा मदेंत चेंज करया म्हळ्यार अंपायर सोडिना, रेफ्री सोडिना. कित्याक तुवें चॉयस करून जालां, तुजें सिलेक्शन जालां, तुका अवकाश आसलो आनी तो अवकाश तुवें एक पटी उपयोग केलाय, गळसून जाला. ताचे उपरांत तुका तें अवकाश परत्यान बदलूंक एक डिसिशन कितें केलाय, एक निर्धार कितें तुवें घेतलाय तो बदलूंक जायना. त्या देखून चिंतून नियाळून बरें करून परिस्थिती समजून घेवन एक निर्धार घेतात, सोलोवंदी जिखोवंदी त्या निर्धारा फाटल्यान ते रावतात आनी फलितांश कशें आसूं तांणी घेतिल्लो निर्धार ते पाळतात. म्हाका न्हू जिवीत अशेंत ल्हान एका खेळा बरी जाल्लें जाल्यार पुरो बरें आसलें. 20 ओव्हर्स मॅच सिलेक्शन जालें, आतां व्हडलें हें मॅच विसरुया आनी एका मॅचाक तयारी करया म्हणून चिंतिल्लें जाल्यार भारी सुलाभ आसलें. पूण अनफॉर्च्युनेटली कितें म्हणटा हांव आमी, आमकां भविश्या जिवीत ही तशेंच ना, जिवीत ही तशेंच ना. जिवीत एक खेळ, आमी मस्त बरी आयकलां, जिवीत एक खेळ आनी थोडे फावटी आमी म्हणा जिवीत एक चॅलेंजींग खेळ. आनी हो खेळ जिवीत असो हो खेळ आमी जिका जाय जाल्यार एक टॉस आसा, टॉस उडोवंक आसा. पूण ह्या टॉसाक रेफ्री वा अंपायर तूं आनी हांव न्ही. ह्या गेमांत रेफ्री, जिवीत म्हणल्या गेमांत खेळांत रेफ्री देव जावन आसा. आनी तो टॉस करता आनी सांगता, अळे पळय तुका विसवून आसा, पळय तुजें बोवारी, तुजें सुत्तूर, तुजी चरित्रां, तुजी तालंतां आनी तुका खंय पावोवंक जाय, तुजो तो शेवट पळय, तुजो शेवट तुका कळीत आसा. तुवें संवसारांत आसतना 4 दिसांचें तें बिडार, एक नाल्यार एक दीस तें पडोवन वता, परमनंट न्ही, तें एक टेंट तात्कालीक. आनी तो खेळ तुवें जावन जाल्या उपरांत तुका मेळचें ससाचें सर्गीचें राज. आनी तें तुवें जिखत जाय जाल्यार तुवें हो खेळ समान खेळोवंक जाय. त्या देखून हांव टॉस घालतां, समजून घे, एक विसवून कर म्हणून देव सांगता. आनी कसो जालें विसवून, आयच्या पयल्या वचपांत टॉस घालच्या पयलें देव आमकां सांगता, विसवून ही आसा तुजे मुखार. जिवीत आनी मरण, आशिर्वाद आनी शिराप हांव तुजे मुखार दवरतां. टॉस घालतना तुका कितें जाय, बॅटींग की बॉलिंग, सर्वीस की कोर्ट,
जिवीतगी शिराप, आशीर्वादगी शिराप, जिवीतगी मरण हे तुवें विसरूंक जाय. जर तुजी विसवणूक बरी जाली तुका सगळें मेळटलें, तुका सगळें मेळटलें. जर तुवें विसवणूक चुकोवन हांव म्हाका जाल्ले बरें करता, हांव म्हाका जाय जाल्ले बरें जियेता, त्या देखून हांव शिराप आनी मरण, शिराप विंचून काडटा, मरण तुका मेळटा. जर आशीर्वाद विंचून काडटाय तुका जिवीत मेळटा. त्या देखून मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, आमी थोडे बटेन चिंचे जावन आसा कितलें कश्ट आमचें जिवीत, कितलें कश्ट. कश्ट ना मोगाच्या भावा आनी भयणी. कश्ट केदाळा सिलेक्शन करतना मात्र कश्ट. एक बटेन निर्धार घेता मुसोरी मात्र, विसवण करता मुसोरी मात्र कश्ट मोगाच्या भावा आनी भयणीनो. एक बटेन तुवें निर्धार घेतलोय मागीर कांय प्रॉब्लेम ना, कितेंच थंयसर कश्ट नात. आनी तुजी विसवणूक आशीर्वाद जालो जाल्यार तुवें कशें जियेचें म्हणलें देव सांगता. आनी तो म्हणटा हांव तुका दिता ते उपादेश तूं पाळ, देवाचो मोग कर, ताच्या वाटांनी चल, ताचे उपादेश कायदे नियमां तुवें पाळ. जर अशें जालें जाल्यार आमचें जिवीत सुखाचें जातलें, संतोशाचें जातलें. आनी त्या देखून मरण वा दूख आमी पयस करूंक शकतले. जिवीत आनी सूख आमचें करून आमी आपणावंक शकतले. आनी म्हाज्या भावा आनी भयणीनो, भारी एका बऱ्या वेळार असलें एक चॉयस वा विंचवणूक देवान आमचे मुखार दवरल्या. एक बारी बरो काळार. कित्याक म्हळ्यार कालच्याच दिसा आमी प्रारंभ केला काळ सिंधूच्या बुधवारा मुखांतर काळ करेजमाचो, प्राजिताचो काळ. प्राजिताचो म्हणटना आमी चिंताव प्राजीत 40 दिसांचें. थोडे दीस मास कांय नासतना इल्लें मागणें चड करन, इल्लें आमल पिवणें घेनासतना 40 दीस काडल्यार जालें म्हणून. म्हागाच्या भावा आनी भयणीनो, एक अशीर चिंताप हें जावन आसा, अशीर चिंताप. करेजमाचो काळ आसचो. जर आमी चिंताव जाल्यार काल उपास करूंक आनी 40 दीस इल्लें बरें जिवंक म्हूण चिंताव जाल्यार आमचे इतलो दुर्भागी, अशिकपी, अनभवडती दुसरो ना. करेजमाचो काळ आसा जिवीत बदलूंक. करेजमाचो काळ आसा नवें जिवीत प्रारंभ करूंक. प्राजिताचो काळ आसा मागणें, दान धर्म आनी उपास करन देवाची खुशी समजून जावंक आसा. आनी त्या देखून मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, पयल्याच दिसा काल सुरू केला आनी आयज पयलो दीस ब्रेस्तार जेजू टॉस घालता आनी म्हणटा, जेजू देव टॉस घालता आनी म्हणटा, पळय बाबा हांव टॉस करूंक रेडी आसा. एक सायड हेड, एक सायड टेल, तुवें चॉयस कर. देव वा देंवचार, मरण वा जिवीत, सूख वा दूख, तूं विंच. आनी जर तूं सूख विंचताय, जिवीत वंचताय, जर तूं आशीर्वाद विंचताय, पळय तुका 41 दिसांचो काळ हांवें दिला. एका दिसान जिवीत परिवर्तन करूंक जायना, बदलूंक जायना, म्हाका कळटा. एका दिसान केल्ले इमोशनल चेंजेस काल एक मानसीक चिंता मात्र बदलूंक शकता आनी तें थोड्या दिसां मात्र उरता. 40 दीस परत्यान कितें तुजें जिवीत आसा तें व्हरून पळय, तें रावन पळय आनी तें जिवीत बदलूंक प्रयत्न कर आनी 40 दिसा उपरांत तूं बरो जातलो. तुजें जिविताचें पयलें झुजू तूं
जिखतोले. आणि ताचे उपरांत तुका मेळटा 40 दिसा उपरांत परत्यान फाटीं येवंक न्ही. जायते फावटी सांगूंक बरें जायना, पण अशें जाता. 40 दीस उपरांत जशें दुकोर पळय बरें नानोवन बरें नितळ दिसोवन 40 दिसा उपरांत परत्यान तेच मेळ्याक येता, तेच गाणीक येता, तशेंच आमी जावंकचें साध्यता आसा. 40 दीस बगेवून तूं 41 डे बॅक टू द पेविलियन. तर अशें जावचें नाका. एक देवान आमकां आमचेच खातीर म्हणले बरी निर्मूण दिल्लो एक काळ आसा. पवित्र काळ तो, करिस्माचो काळ तो, प्राजिताचो काळ, देवाच्या आशिर्वादांनी आमकां चड आनी चड बरसो काळ. हो काळ 40 दिसां उपरांत मुग्दोवचो ना. हें जिवीत मुखार वचून दी. आमी जिवीत विशयां मरण न्ही, आशिर्वाद विशयां श्राप न्ही. ते देखून ह्या खातीर आयच्या दिसा आनी मुखल्या दिसांनी प्रत्येक तराणो आमी मागया. मोगळा जेजू, आज तुजे मुखार हांव सर पडोवन मागतां. तुवें म्हाका दिल्ल्या ह्या विंसवण्या खातीर हांव तुका अर्ग दितां. तुजे मुखार म्हजे मुखार जिवीत वा मरण, सूख वा दूख तुवें दिलाय. थोडे फावटी म्हाका कळना जेजू कितें हांवें विंसुचें म्हणून. तुज्या त्या अगाध जाणवायेन, तुज्या त्या आशिर्वादाच्या बळान जिवीत, सूख आनी आशिर्वाद विंसूंक म्हाका आदार आनी कृपा दी. आनी जें कितें हाचे विरोध वेता तें सगळें सोडूंक, तें पयस करूंक ह्या मुखल्या 40 दिसांनी म्हाका तुज्या कृपेन, आशिर्वादांनी आनी बेसावांनी बरो जेजू. आमेन. भावन आनी भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपांत देव मोइजे मुखांत्र इस्रायल पोरचे मुखांत्र एक विंसोवन दवरता. बेसांव आनी शिराप, जिवीत आनी मरण हांचे मदें इस्रायल पोरजेन एक विंसोवन करूंक जाय आसली. आनी मोइजे खरोखर सांगता की हांव बेसांव विंचतां, हांव जिवीत विंचतां, तुमची विंचोवन तुमी करा. खंडीत जावन आमी जिवीत आनी बेसांव विंचूंक फावो. तशेंच आयच्या वांजेलांत जेजू आपणाच्या शिसां मुखार आनी एक विंचोवन दवरता. तो म्हणटा, जर तुमी म्हजो पाटलाव करूंक कुशी व्हरतात जाल्यार तुमकांच इन्कार करा, तुमचो खुरीस दिसान दीस घेवन म्हजे फाटल्यान येया. जो कोण जीव वांचोवंक सोदता तो होगडायता, आनी जो कोण आपणाचो जीव होगडायता तो वाटयता. पळोवन न्ही भयणीनो, एका रितीन देवाचेर हुंदोन जियोंक आपोवणें. हर एका दिसा, हर एका घडये सोम्याची वाट, सोम्याचे चिंतापो विंचूंक, त्या प्रमाणे जिवीत मांडून हाडूंक एक आपोवणें. आनी अशें जियोंक वेता आसतना आमकां थोडे फावटी भें दिसूंक पुरो, खावच्यांनी भोगूंक पुरो, आपादयर भोगूंक पुरो. पूण आयचें किर्तन म्हणटा, जर तूं देवाचेर बरवसताय तूं निजाकी एक बागी मनीस. आनी जर तूं देवाचेर पातयेवन देवाच्यो वाटो विंचताय तेन्ना तूं वाळत्या वाळाचे देगेर रोयलेल्या रुखा बरी. कितें जाता? तो रूख फळ दिता, ताची पानां केदींच बावनांत, मात्र न्ही तुजें सगळीं कामां, तुवें हाती घेवची सकड योजना सुफळ जातली. तर देवाचेर आमची मोत कोंचोवन, देवाचेर आमचो भरवोसो घट करून ताच्या वाटांनी चलोवंक आमी निचेव करया. आनी ह्या दिशेन आमकां अडकळी हाडच्या कोट्यांची बूद आमी घेवची नाका, नश्ट्यांचे वाटेर आमी चलचे नाका, अधर्म्या संगी आमी बसचे नाका. बदलाक सर्वेस्पराचें धर्मशास्त्र दीस रात वाचया, देवाचें उतर आमी नियाळया
आनी तांतू कितें तो आमकां उजवाड दिता त्या उजवाडान आमी चलया असलो निचेव करून आतां आमी ही किर्तन मागया. श्लोक सर्वेस्पराचेर बरो आसलेलो मनीस भागी. सर्वेस्पराचेर बरो आसलेलो मनीस भागी. जो कोण कोट्याची बूद घेवन चलनासता, निश्टेचे वाटे रावनासता, अधर्म्या संगी बसनासता, सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रांत उल्हासून दीस रात ते नियाळता तो कोरोस भागी. सर्वेस्पराचेर बरो आसलेलो मनीस भागी. हो, वाळच्या वाळाचे देगेन रोयलेल्या रुखा बरी. असलो रूख निश्चित काळार फोळ दिता, ताची पानां केदींच बावनात. हाणें हाती घेतिल्लें सक्कडी सुफोळ जाता. सर्वेस्पराचेर बरो आसलेलो मनीस भागी. पूण कोट्याची संगत अशी न्हय, ते वाऱ्यार उबोन वेता तसली पोल म्हणयेत. नितीवोन वाटांनी वेतेल्याची सर्वेस्पोर जतन घेता, पूण कोटे आपल्याच वाटांनी नासाक वेतात. सर्वेस्पराचेर बरो आसलेलो मनीस भागी. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा आमेन. मगाच्यानो ब्रेस्तार आज बळो जेजूक मान करचो दीस. मगाच्यानो आज मागया आमी हर एकल्या खातीर आमी हर एकली अबल जावन आसा, हर एकल्या तें उणेपण आसा. ह्या कारिज्माच्या काळार आमकां हर एकल्या की आमचें उणेपण कळोवन दी आनी आमी आमच्या शेवटा दिशेन सर्गा राजा दिशेन मेटां काडटना आमकां तस जेजू राखोवन दी, सांबाळून दी, आदार दिवन दी म्हणून आज हर एकल्या खातीर आमी थोडो वेळ मागया. बाळोक जेजूचे नोवेन बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावसो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका,
पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. ये अजापांच्या बाळोक जेजू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतले बिरमोतीन भरल्ले मोवाळ काळीस आमची मागणी स्वीकार करून दी, आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवूं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्याव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजापाच्या इमाची मरिफात तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत, आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत जोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेजू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट बरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशीर्वाद दिव. जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सोबेन जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन जोविन डिसोजा कुवेट टावन, रायन पिरेरा साकिनाका मुंबई टावन, अनिशा डी अल्मेडा मैसूर टावन, लिनेट सिक्वेरा ऑर्लेम मुंबई टावन, रोशन पिरेरा नारावी टावन.
तुमकां सुमेस्तांक हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर हांव मागतां. तेच प्रमाणे जॉन आनी मेरी नोरोन्ना ताणे मुंबयतावन आज 40 आनी 8 वर्सांचो काजराचो दीस संभ्रमतात. तुमचे नवे तांकां शाबासकी, तांचें कुटुंबा जिवीत नंदन जावं दी म्हणून आमचें मागणें. तर तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. मोग आसूं.